आमी GSB सरस्वती नईच्या भांगराळे भूखंडांत वसणूक आशिले सारस्वत अड्डेस हजार वर्षा फाटीक सरस्वती न्हय सुकून लुप्त जाताना परशुरामान तांकां मांडवी आनी जुवारी न्हयच्या देवभूमी गोमांतकांत पुनर्स्थापन केलें. शिक्षण वेद अध्ययन कला आनी व्यापारांत निपूण हांकां गोंय काण घेतिल्ले पुर्तुगीजांनी धर्मांतर केले वेळारी दक्षिणापथाचे शांबवी आनी नेत्रावती न्हयच्या संगमाचे राष्ट्रे कुडयाळाक हांगा तांणी आयलेची हीं कुटुंबां कोंकणस्थ आमी GSB नांवादीक जाले. कुडतर महामाया पर्तगाळी मठ शाखा वीरवेंकटेश देवळ गणपती शाळा कॅनरा शाळा श्रीनिवास पाठशाळा नलंदा शाळा बँक उद्यम व्यापारी संस्थे तशीची कदरींतू GSB सेवा संघ सुजी सेवी नायक सभागृह हे उबो रबयले आमी GSB. संसारचे सर्व GSB भाव भयणांक नमस्कार. आमी GSB शृंखलेंत आज आमी दुसरी उपाखानात आयल्यांती प्रोफेसर डॉक्टर कस्तुरी मोहन पै तांनी आयल्यांची. डॉक्टर माम तुमकां येवकार आनी स्वागत. पयले उपाखानात डॉक्टर मामान आमकां आमगेले मूळ सारस्वत जन कशी सरस्वती नदेचे देगेर येवन तांणी तांगेलो विलास केलो थंय केलो आनी तांगेले इतिहासा वयरी उजवाड घालो. आजी डॉक्टर माम तुमी आमकां आमगेले जन गोंयांत येवन कसं केले तांगेले जीण कशें आशिल्लें तांगेले इतिहासा वयरी स्वल्प उजवाड घालका. सरस्वती न्हंयचे तीरार दाखोवन अशी दक्षिणापथाक आमी स्थळांतर जाल्ले जाल्यार रे मनुष्याले इतिहासांतू स्थळांतर म्हणले एक प्रमुख तांगेले जिवनशैली आसता. कित्याक म्हण म्हळ्यार रे आमी भूमंडळांत पळयल्यार रे परिभ्रमण एक नित्याचे एक नीती सुर्याल सुत्त अशें 9 ग्रह तागेले सुत्तू आनी आमी वेगळेची आकाशयान पळयतात हे सगळेची परिभ्रमण करता आसता. एक एक ग्रह सुत्त सुचे उपग्रह ताजे परिभ्रमण करता आसता म्हणजे भोंवडी करता आसतात भोंवता आसतात. तवळी हे प्रकृतीचे नियम म्हणजे हे नेमा प्रमाणेची मनुष्य जीवनय एक परिभ्रमण भोंवत आसता एक स्थळार दाखोवन दुसऱ्या स्थळाक वचत आसता. म्हळ्यार आमगेल्या पुर्वजांक सरस्वती न्हंय तिरार दाखोवन आयिल्ल्यांक तेच नमुन्याचे एक क्रम एक उपक्रम घेवका जालो आनी तो आमकां महा तांगेलो मार्गदर्शक म्हणून घेतिल्लो परशुरामान केलें अशें म्हणलें आमी आज फाटीचे एक उपाख्यानांत एक हाजेर एक दृश्टी घाली. आतां तांणी आयले कशीं वेगवेगळे वाटेन येवन आसतले पूण समुद्रा वाटेन दर्या वाटेन आयिल्ले चेड आसतले आनी त्या खातीर येवन पावतना तांकां एक हार सुंदर एक शोभीत एक प्रशांत एक भांगराळो जाग हो दिसून आयलो आनी तो खंयचे म्हळ्यार रे कोंकण तीर कोंकण प्रदेश म्हणून घेतिल्लो हो जागो तांकां दिसून आयलो. कित्याक म्हळ्यार रे परशुराम म्हळ्यार रे तो केवल एक ऋषी जावो केवल एक योद जावो न्हय तो एक भोंवडेकार ताणें जगत्याचे वेगळे जागे पळोवन आशिल्ले ताका सावन हे सप्त कोंकण म्हणाल हे लांब प्रदेश 1000 किलोमिटर दिगायचे प्रदेश हो कोंकण प्रदेश म्हळ्यार ताका सप्त कोंकण म्हणून हांव हे सप्त कोंकणाचे आमकां नांव एकदम प्राका दाखोवन दिसता. वराह मिहिरान तागेल पुस्तक भ्रहण संहिता हांत भितरीची कोंकण प्रदेश म्हूण सांगिल्लें आसा. तवळी हे सप्त कोंकण म्हळ्यार खंयचे अशें म्हूण आमी इतिहासा दिश्टेर तर पळयल्यार आमकां आज आमकां दामन दीव म्हणटा आमी हे सौराष्ट्र हे सप्त कोंकणांत पयलेची सौराष्ट्र दिसता. सौराष्ट्रा देखून सकल आयल्यार आज महाराष्ट्रांत आसूचे कराड हो जाग दिसता. तिसरो सांगिल्लो गोमांतकची म्हळ्यार प्रमुख जावन आशिल्लो कोंकण प्रदेश हो तिसरो जागो म्हणून घेता. चवथ सकल आयल्यार तुळू जागो दिसता तुलंग म्हणून ताणी तांतूं भितर सांगिल्लें आसा. मागीर पळयल्यार कर्नाटक म्हण आसा आनी दक्षिणे गेल्यार केरळ आसा. मागीर एक बर्बर म्हणाल एक जागो सांगिल्लो आसा. प्राय आमकां आज आमगेले देशाचे तरी आमी भूखंडाचे आमी एक हे नक्ष पळयल्यार तो बर्बर म्हळ्यार खंय म्हण आमकां कळीच ना पूण अशी सप्त कोंकण म्हण जाग्यार तो घेवन आयलो
अश म्हळ्यार तूं कांय दुबाव ना. वो कोंकण प्रदेशांत तूं कसल तें तूं कसल एक व्हड विशय आशिल्लो थंय कसल जीण केलें कशें जीवन केलें अशें म्हूण तूं म्हणटा. म्हळ्यार हो सप्त कोंकण म्हळ्यार हाका चार स्तरार समुद्र देगेर आसा जे आमी बीच म्हणटा जी ताजे वयरी भूंय आसा ताजे वयरी घाट आसा आनी ताजे वयरी आनीक वयरी सह्याद्री आसा अशी चार स्तरार आसा भूखंड. हो ह्या भूखंडांत तूं कसल ना आशिल्लें जाय तितलें समृद्ध आशिल्लें समृद्ध आशिल्लें हांगा चांग बेळ जाता आशिल्लें जाय तितलें उदक आशिल्लें. म्हळ्यार हे विशेश तर जावन कोंकण आसा पळय म्हळ्यार हे गोंय आसा पळय गोंयाक उत्तरे भितर आमकां थंय मांडवी न्हंय दिसता. मांडवी न्हंय 85 किलोमिटर 85 किलोमिटर व्हडलें येता वयरी घाटवेर दाखोवन ती मुळां जे आज कर्नाटका भितर आसा थंय आसता आज उद्भव जाल्लो जाग पूण ती चड व्हळता गोंया भितर भरपूर उदक. आनी दक्षिणेक पळयल्यार आनीक व्हड न्हंय जुवारी न्हंय आसा ती आनीक एक 7-8 किलोमिटर मांडवीसून व्हडीची 92 किलोमिटर तितली दीग न्हंय. हे दोन न्हंयचे संगम जावचे खंय म्हळ्यार आजी मर्मुगोवा म्हणलें जाग ज्या खंय गोंयचे बंदर प्रदेश आसा त्या बंदर प्रदेशाक मर्मुगांव म्हणटा अशें आनी थंय आमी गेलो बंदर अशें आनी तश्यान तर भितर आयल्यार ओल्ड भूखंड दिसता. हे भूखंड कशें आसता म्हण म्हळ्यार चार जुंवे जुंवे म्हळ्यार द्वीप म्हणाचे कन्नडा भितर आयलँड्स म्हणाचे अशी आसता अशें अशी खूब समृद्ध जागो ताणें सोदून हाडू हे आमगेले पुर्वजांक सारस्वतांक थंय देखून हाडू हांगा स्थापन केले अशें म्हळ्यार स्पश्ट आमकां इतिहासा भितर पुराणा भितर आयकूंक मेळटा. आनी तांगेले बगे कसले विचार निमगेले तुवें आनीक कसं म्हळ्यार तुमी आतां गोमांतक म्हूण सांगलें हय आतां गोमांतक आनी गोवा हा हे दोनी एकच जाग वे की ते ताका एक ताजी म्हळ्यार गोमांतक म्हूण म्हळ्यार आमगेलो इतिहासांत तूं पुर्वांत सांगिल्लें नांव गोमांतक एक गोमांचल गोमांचल म्हण ते आसा कित्याक म्हणल्यार ते पर्वत आसता. गोवा म्हणलेलो शब्द मागीर पोर्तुगेजांनी दवरलेलो नांव आनी आज ते चालतीन तशेंच नांव आनी ते राज्यांत नांव गोवा म्हूण दवरलेलें न्ही ते गोवा म्हूण दवरनासता परतून ताका गोमांतक म्हळ्यार नांवच हाडका कित्याक म्हूण म्हळ्यार हांव सांगता तुका दोन न्हंयो आनी त्या दोन न्हंयो मद्यान तुलो भूखंड अशें तरी आमी विमानाचेर देखून पळयल्यार एक गायची तोंडशी दिसता तशी ताका एक गोमांतक म्हळ्यार एक नांव येवन आसचें साध्य आसा. दुसरें कसं म्हळ्यार थंय गो समृद्ध आशिल्लें गो म्हळ्यार गाय गोरवां आनी आमी जे आमगेले म्हालगड थंय देखून येयले आशिल्ले उत्तर पथा देखून थंय तशीच गोवा हे समृद्धी दूद की ताक की धंय की लोण की कसं दयता अशी दुदाचे एकदम व्हळत आशिल्ले तसोन थंय गोरव खूब आसचे वचून तांकां गोमांतक म्हणून तांणी अशें नांव दवरलेलें आसतालें जाल्यार ताका नांव मूळ कोंकणचें ताजी मातशी एक सांगायची म्हळ्यार संस्कृत भाशेर तर पळयल्यार कोण म्हणल्यार ते दक्षिणापथाचे हिंदुस्थानाचे दक्षिणापथा येयलो थोडो अखेरचे भूखंड आनी ताजी एक कुडको आनी मुखार थोडो कुडको आसतलो अशें म्हणून प्राय आहा कोणाक न्हय जाल्यार परशुरामाक ताजी वळख आशिल्ली तसोन ते प्रदेशाक कोंकण प्रदेश अशें म्हणलें नांव दवरनासतलें अशें म्हूण दिसता. आनी आतां सांगचें कसं म्हणल्यार तें कितल्यान येयलें म्हण न्हय मॅम प्रश्न आमी जी एस बी प्रोग्रामांत एक स्वल्प एक ल्हानशें विसव एक घेवचे टायम मेळटा. थँक्यू. आमी जी एस बी सरस्वती न्हंयच्या भांगराळे भूखंडांत वसणूक आशिल्ले सारस्वत 2500 वर्सां फाटीक सरस्वती न्हंय सुकून लुप्त जाताना परशुरामान तांकां मांडवी आनी जुवारी न्हंयच्या देवभूमी गोमांतकांत पुनर्स्थापन केलें. शिक्षण वेद अध्ययन कला आनी वेपारांतूं निपूण हांकां गोंय काण घेतिल्ले पुर्तुगीजांनी धर्मांतर केले वेळार दक्षिणापथाचे शांबवी आनी नेत्रावती न्हंयच्या संगमाचे राष्ट्रे कुडियाळाक हांगा तांणी आयलेची हीं कुटुंबां कोंकणस्त आमी जी एस बी नांवादीक जाले. पुर्तर महामाया पर्तगाळी मठ शाखा वीरवेंकटेश देवळ गणपती शाळा कॅनरा शाळा श्रीनिवास पाठशाळा नलंदा शाळा बँक उद्यम व्यापारी संस्थे तशीची कदरींतू जी एस बी सेवा संघ सुजी सेवी नायक सभागृह हे उबो रबयले आमी जी एस बी.
आमी जी एस बी कार्यावळ्याक तुम सगळ्यांक परतून स्वागत सांगता. आतां मामान आमकां गोमांतका विशय सांगल्या. आतां मुखारी आमी गोमांतका येवन आमगेले कितले लोक येयले, कितले जन आशिल्ले थंय, ताजे वयरी माम आमकां सोद सांगता. होय, म्हळ्यार लोक कितले येयले, तेंगेले जीवन कशें आशिल्लें, हे प्रस्न सहज जावन आमगेले मस्तिकां येता. कित्याक म्हळ्यार मस्त लोक रातील जाग आशिल्ले जाल्यार कशे कितले लोक आयले म्हूण ताचे मातशें एक बरें एक इतिहास आसा. म्हळ्यार हाणें परशुरामान पयले फावटी आपनार्थना 66 स आनी 60 66 कन्नडार सांग जाल्यार 66 कुटुंब इतले लोकांक तो घेवन आयलो. आनी त्या खातीरची गोंयचे दक्षिणेसूचे तांकां तालुक आसना जें आतां जें मडगांव आसा ताका 66 म्हूण आजी कांय नांव 66. आनी एक ग्रूप म्हळ्यार एक बॅच म्हणाचे आनी थोडे लोकांक आनी परत तांणी गोंय आयले ताणें आपोवन हाडले की मागीर दुसरे कोणान आपोवन म्हणलें स्पश्ट ना इतिहासांत जाल्यार आनीक एक 33 93 कुटुंब थंय हाण ताणें स्थापन केलें. अशीं हें दोन वट्ट केल्यार सणवद 96 96 कुटुंब आशिल्लें. शाणवे म्हळ्यार उलोवपी भाशेन तूं कोंकणीरी सांगतले शाणवे नवे म्हळ्यार णव शाणवे शाणवे आशिल्ले लोक ते मागीर कालक्रमेन शणवी जाले. हांकां शणवी म्हूण आयलें आनी काला मुखार गेले कळ्ळें ते शेणय जाले मागीर ते शाणभोग जाले. आनी प्राय हा हे लोक शिकवणेन तूं खूब हुशार आशिल्ले आनी त्या खातीर तांकां जे थंय कोण राजभार करता आशिल्ले हांणी तांकां तांगेले खजान्याचे तांगेले साम्राज्याचे लेख बरोवच्याक लेखपत्र बरोवच्याक तांकां स्थान दिलें अशी आज बेगीन म्हणटात लोक. तेणें म्हळ्यार शणय म्हणाल्या गूण लेखांत पळय म्हूण अशी तांणी उजोवंत आसताची म्हूण इतले लोक तरी आयले जाल्यार तांगेले जिवनशैली कशी आशिल्ली अशें म्हणलें आमकां एक नदर ताजेर आमी पळोवपाक जाता. चायनीस एकलो भोंवडेकार जुवान झंग तो 1700 आयिल्लो ताणें थंय कोंकण प्रदेश म्हणून सांगिल्लें आसा आमगेले ते इतिहास पळयले. आनी रत्नकोश आसा रत्नकोशां भितरी कोंकण प्रदेश थंय भितर ताजें नांव येता. हे कोंकण प्रदेशांतूं समृद्ध हांव सांगलें वनस्पतीन समृद्ध तें कसं नाशिल्लें तें खूब आशिल्लें. माड्ड्यान कसं मेळना कल्पवृक्ष म्हणटात माड्ड्यान तितलें नमून येता ताजें कसं जाल्यार ताजे एक अंग अंश आमकां उपयोगाक पडटा. पोपोल माडे आशिल्ले केळी आशिल्ली फळ जाय तितलें आशिल्लें कसं आंबे पणस काजू बिरिंड आज जाल्यार तुका समृद्ध जावन गोंया भितर मेळटा अशी खूब थंय सस्य मेळटा आशिल्ली. हें खावन हें करच्याक जीवन करच्याक कांय त्रास ना आशिल्लो. आनी एक विशय कसो म्हळ्यार गोंय म्हणलें समुद्रांत देगेर सुज्जाग आनी थंय मत्स्याहार खूब मेळटा आशिल्लो. मत्स्याहार ते गोंया प्रदेशांत आशिल्लें एक नित्याचे आहार म्हळ्यार झलकी म्हणटा आमी एक नुस्तीं म्हणटात गोंयांत भितर अशी मत्स्याहार खूब मेळत आशिल्लें तेवूय तांगेले एक नित्याचे आहार जावन आशिल्लें अशें म्हणून चरित्र भितर आमकां दिसता. घर बांदच्याक कसं जावका वास आसा मडल आसाचे आनी कसं जावका कितले वेगवेगळे बगाचे पान आसाचे रुखाचे पान आसाचे हाजे ना ताणी सुंदर सानाची कुटीर घर बांदून घेवन ताणी जीवन करता आशिल्लें आनी तांगेले चड काम कसता आशिल्लें ताणी वेदाध्ययन करता आशिल्लें दुसरे बरां शिकयता आशिल्लें आनी राजभारांत तूं मेळता आशिल्ले थंय तांकां उद्योग करता आशिल्ले व्यापार तांतूय करता आशिल्ले अशे सगळे वेगवेगळे रितीनी जीण चलयता आशिल्ले आनी समाधानाचे संतृप्तीचे खुशयेचे जिवन तांणी चलयता आशिल्ले हांत भितर आमकां जाय तितले आमचे चरित्र भितर मेळटा. आतां येवचे प्रश्न कसो म्हूण म्हणारी थंय राजभार कशें आशिल्लें एडमिनिस्ट्रेशन एक रिती निती ना जाल्यार ही चलना समाज तांणी घेवन येयलें एक तांगेलें ज्ञान कसं म्हूण म्हळ्यार गणतंत्र म्हळ्यार तांणी आयिल्ले ते उत्तर भारताचे जाग्यार पुरा म्हळ्यार आमगेलो चंद्रगुप्त मौर्य आनी चाणक्य कालाचे सुरमाक्षी गेल्यार आमी सगळीं गणतंत्र सगळीं उत्तर भारतांत तंतय गणतंत्र आशिल्लीची अशें म्हणून आमकां दिसता. म्हळ्यार गणतंत्राचो टॅक्नीक नमुनो गणतंत्र कशें चलोवका अशें म्हळ्यार तांकां चांग ज्ञान आशिल्लें आनी तांणी ते खातीर गांवकारी म्हणलें एक नियम चालती खाणें
आणि गावकार कसे म्हणारे आज ग्रामपंचायत ना आज ग्रामपंचायत हिंदुस्थानात आज ते स्वतंत्र कितली की वर्ष नंतर ग्रामपंचायत रीती हळे त्यांनी त्या वेळारी जी ग्रामपंचायत तक त्यांनी गावकारी म्हणता असेल ते गावकारी येत असेल तर गावकार तक ते नाव आशिल्लं खं तर म्हणारी हे गावकारीचे क्रम पोर्तुगीजांनी मागीर 1540 भितर एक लाख नेमक केलो आणि जीवन कसं चलयता हांगेल आडळीत व्यवस्था कसं आम कोणी राय दिसना मू अशें म्हणून पळयता तांक भारी एक अजापदान कशें एक सिस्टम कुमिंदा सिस्टम म्हणून तांणी एक तांगेलें पोर्तुगीज नांव ताका दिलें आनी तें तांगेलें दाखले भितर खूब आमकां पळोवपाक मेळटा अशी गांवकारी नमुन्यार तांगेलें जिवन चलयत अशें सो लोक इतले आयले जिवनशैली कशी आशिल्ली आडळीत कशी आशिल्ली तशें जाल्यार थंय दुसरे कोणी राय दवर ना आशिल्ले तो प्रस्न केन्ना मना येता राय राय म्हळ्यार ना आशिल्ले आशिल्ले ना म्हूण न्हय चंद्रगुप्त काळार दाखोवन मौर्य साम्राज्याचो प्रभाव गोंया तरेन येवन पवील आशिल्लो आनी ताजे उपरांत दुसरे राय आयले गुप्त साम्राज्य आयले तांगेलें हें चलें सादारण क्रिस्त शेकीचे 500 शतमान म्हणटना कन्नड कदंब तांणी येवन पावले तांगेलें राजभार ते चलत आशिल्लें हांव कन्नड कदंब म्हूण कित्याक सांगलें म्हूण म्हळ्यार 1300 शतमानांत गोंयची कदंब आशिल्ली त्या खातीर थोडे फरक आसता ते सांगचे खातीर हांव तो शब्द प्रयोग केलो राष्ट्रकूट आयले भोज म्हणून राजभार आयले अशी एक एक राय म्हणला तेन्ना राज घराण्याचे 300 वर्स 400 वर्स 300 वर्स 400 वर्स करून आमकां 2500 वर्सांचे इतिहास आमकां पळोवचा मेळटा तांतू पैकी प्राय हा एक समृद्ध हें जावन आशिल्लें म्हळ्यार विजयनगर विजयनगर साम्राज्य हुक्कबुक्काल काळार दाखोवन आशिल्लें आनी तांगेले पैकी खूब आमगेले सारस्वत मुळाचे कोंकणी लोक तांगेले राजभारांत प्रमुख स्थान घेवन आशिल्ले अशें म्हणलें इतिहासांत दिसता माधव मंत्री म्हळ्यार एकल्यान नांव येता ह्या माधव मंत्रीन सप्तकोटेश्वर देवळ वापस बांदिल्लें अशें म्हणलें येता म्हळ्यार मध्यम भितर गवान ममशा गवान आले राजभार आशिल्ले कांय एक 1300 शतमानां भितर आनी ते सप्तकोटेश्वर देवळ ताणें मोण घालेलो तवळी परतून मागीर माधव मंत्रीन बांदलें अशें म्हणलें इतिहासांत आमकां दिसता अशें विजयनगराचे साम्राज्याचें हें जाताना मागीर थोडे काळ कांय एक 50-60 वर्सां काळ आदिलशाह म्हळ्यार बिजापुराचे आदिलशाह हातांत गोंय आशिल्ले आदिलशाह हातांत आशिल्ले वेळार पोर्तुगेजीन पावले अशें आमी राजमनत तेन्ना लेख धरल्यार इतलो व्हड लांब हें तुका आमकां पळोवचें मेळटा आतां आमी GSB कार्यावळींत आनीक एक इल्लेशें विराम घेवचे वेळ येयलो नमस्ते आमी GSB सरस्वती न्हंयच्या भांगराळे भूखंडांत वसणूक आशिल्ले सारस्वत 2500 वर्सां फाटीक सरस्वती न्हंय सुकून लुप्त जाताना परशुरामान तांकां मांडवी आनी जुवारी न्हंयच्या देवभूमी गोमांतकांत पुनर्स्थापन केलें शिक्षण वेद अध्ययन कला आनी व्यापारांत निपूण हांकां गोंय काण घेतिल्ले पोर्तुगीजांनी धर्मांतर केले वेळारी दक्षिणापथाचे शांबवी आनी नेत्रावती न्हंयच्या संगमाचे राष्ट्रे कुडियाळाक हांगा तांणी आयलेच ही कुटुंबां कोंकणस्त आमी GSB नांवादीक जाले पुर्तर महामाया पर्तगाळी मठ शाखा वीरवेंकटेश देवळ गणपती शाळा कॅनरा शाळा श्रीनिवास पाठशाळा नलंदा शाळा बँक उद्यम व्यापारी संस्थे तशीच कदरींत GSB सेवा संघ सुजी सेवी नायक सभागृह हे उबो रबयले आमी GSB आमी GSB कार्यावळाक तुमचो बरांक नमस्कार मामा तुमी पयले उपाख्यानात सांगले की आमी सारस्वत जन आमगेले शिक्षण हें मस्त प्रमुख मुखार जावन आशिल्लींची केदनाय मस्त हुशार म्हळ्यार आमी सारस्वत जन म्हणून सांगताशिल्लींची ताजे वेळ आतां तांणी गोंयांत तर तांगेले शिक्षण आनी पुरो कशें तांणी दवरून घेतले आनी मुखार कसो केले म्हूण ताजे वयर एक स्वल्प उजवाड घाल काम आतां तांत लागी शिक्षणाचे क्षमताय आशिल्ली ती क्षमताय कितली की तांगेले मात्य दाखोवन तांकां येवन आशिल्ली आनी त्या खातीर आनी तांकां तेन्ना शिक्षणाक वापरची जी भास आशिल्ली संस्कृत भास आशिल्ली ताजें त्यांक ज्ञान आशिल्लो तसावन तांकां शिक्षण वापस हाडता कांय कश्ट जाय न्ही आमी तरी चंद्रकांत केणी हाणें बरयलें हें सारस्वत इन गोवा हें पुस्तकांत तर अध्ययन केल्यार
ही सगळी इतिहास तरी कसल करून आशिल्ल्याची म्हणून आमकां पळोवपाक मेळटा वाचपाक मेळटा जाल्यार हांव एक दोनूच तरी सांगता पळयत म्हळ्यार ही गुरुकुलां तांणी देवबान दिवन आशिल्ली ते कुटीर आशिल्लीं जी तांतू तांगेले गुरुकूल चलयता आशिल्ली आनी तर इतिहास आनी चिक्के मुखार वतर कसं केलें म्हण म्हळ्यार शिक्षण तीन स्तर अर्दवर घेतलं ग्रामांत म्हणजे हळ्ळी म्हणटा ती लहान गांव थंय भितर पाठशाला हे अग्रहार म्हणून आसता अग्रहाराक कन्नड इतिहासकारांनी शब्द तर पळयल्यार ब्राह्मण आनरा ती केरी अशें म्हणून तांकां अग्रहाराक म्हण सांगिल्लें आसा पूण तांगेलो वासस्थान जागो म्हण न्हय ते तांणी थंय तांगेलें गुरुकूल दवरता आशिल्लें शिक्षणाक थंय येता आशिल्ले लोक ताका अग्रहार अशें म्हणटा आशिल्ले आनी चिकेच्या भितर फुडें सरल्यार म्हळ्यार मुखार गेल्यार आमकां कसं दिसता म्हळ्यार चिके व्हड गांवांत आनी तितले चड लोकांक चिके शहरांत म्हणटा ताका आनी तितले चड लोकांक शिक्षण दिवचे खातीर तांणी पाठशाला म्हणलें एक दोनी स्तराचे म्हळ्यार आमी प्रायमरी शाळेंत आसून हायस्कूल म्हणाचें अशें हायस्कुला वच लमनाचे लेवला शिक्षण दिलें हाज्या पश चड कसल म्हण म्हणारी ब्रह्मपुरी म्हणलें विश्वविद्यालय विश्वविद्यालया स्तरार एक व्हड शिक्षण संस्थो हाजी काय आमकां ओल्ड गोवा म्हणचे जाग आसता पळय त्या गोवा थंय गेल्ल्यार हे ब्रह्मपुरीचे आत्तय पाडार पडलेलो व्हड जाग दिसतो असलें दोनी तिनी ब्रह्मपुरी गोंयांत आशिल्लीची श्रेश्ठ देव म्हणलो रायू ताणें 12 शतमानांत आनी कमलादेवी म्हणली तागेले कुटुंबेचे तांणी थंय ब्रह्मपुरी करून दिली आनी तेचे आंगण म्हणून शिक्षण चलता आशिल्लें केवल वेदाध्यायन पण हे मात न्हय कसं धार्मीक क्रिया मात न्हय खगोलशास्त्र तूं कॅमिस्ट्री म्हणटा रसायनशास्त्र फिजिक्स म्हणटा वैद्यकीय म्हणटा हे सगळ्यांची पुरो शिकोवत आसले युनिवर्सिटी लेवलाचे शिक्षण आशिल्लें आनी एक विशय हांव फायन अखेर एक सांगचें इतके पावत कसं म्हणून म्हणल्यार पळयात गुरुकुला एक नमुन्या शिक्षणा देखून आमगेलें मठ शिक्षणाक गेलें तें मठ शिक्षणाक वच्चें कारण कोण म्हळ्यार गौडपादाचार्य ताणें क्रिस्त शेकी 720 इसवे भितर गौडपादाचार्य मठ स्थापन केलो आनी तो ताजो स्थापक तरी आमी इतिहासांत पळयल्यार आमगेले लोकांनी स्थापन केलेलो म्हळ्यार आमकां आनी दुसरें कोणाने एक शिश्यत्व न्हय नेर जावन आमी केलेलो गौडपादाचार्य मठ हे गौडपादाचार्य कितलो व्हड स्थान आशिल्लें म्हूण म्हूण म्हळ्यार गौडपाद कारिका म्हणून हें पुस्तक गौडपादाचार्यान बरयलें मांडुक्य उपनिशद उपनिशदां पैकी क्लिश्टकर उपनिशद इतक्याक क्लिश्टकर म्हणजे तो ल्हान ताजो आंकडे पळयल्यार सांग 12 श्लोक भितर ताजे उपनिशद जाता ताजे एक व्हड ताण कारिका म्हळ्यार एक प्रबंध एक टिका हें आनी विस्तार जावन बरयलें आनी जगत्यांत सगळे कडेन खंय भारतीय तत्वशास्त्र म्हळ्यार फिलॉसॉफी खंय स्थान आसत थंय मांडुक्य कार्यकाळ जाग आसा खंय तर म्हूण म्हळ्यार गौडपादाचार्यान तो आपल्या गुरूल गुरू गौडपादाचार्य म्हणून महा वो शंकराचार्य आदिशंकराचार्यान सांगिल्लें आसा म्हण आदिशंकराचार्य गुरू गोविंद यती म्हूण आशिल्लो गोविंद यतील गुरू हो अशी तो म्हगेलो महागुरू अशें म्हूण ताणें ती इतिहासा भितर सांगिल्लें आसा असले चिंतक आनी शिक्षण आशिल्लें आनी दूरदृश्टी आशिल्ले लोक आमगेले मदीं आशिल्लेची तांणी ही शिक्षण वेवस्था खूब वर्सां मुखार हाडली सादारण 1516 शतमानाचे आदिताय म्हणून 1510 इसवे ताय बरें जावन आयली 1510 इसवे भितर पुर्तुगेजांनी येत तरी मागीर सगळी इतिहास बदल जालो तो आमी आनी केन्नाय दुसरे खंयचे उपाख्यानांत तूं पळयल्यास ताजे बगे उलयल्यास सो तशें तूं म्हणलो प्रकारे आमगेले 1000 वर्स तकून आयिल्लें आमगेलें शिक्षण एक पोर्तुगीज तरी नश्ट जालें म्हूण म्हणचे तुमी वय तें पूर्ण त्या प्रमाणांत त्या नमुन्या शिक्षण पूर्ण नश्ट जालें मागीर नवें शिक्षण दुसरे नमुन्यार येयलें तें अनेक नंबर आमी ताजे विशय थोडेशी योचन केल्या आमी शंकराच्या अखेरेंत येयल्यान ती आज आमकां मामान आमगेल्या गोंयांत येत तरी सारस्वजनान कशी तांगेलें जीण केलें तांगेले इतिहासू आमगेलें शिक्षण ताजे वयर पुरा उजवाड घाला आमी आतां मुखारचे हफ्तेरी आमगेले कोंकणी भाशा वयरी स्वल्पेक उजवाड घालया सर्वांक देव बरें आमी GSB आमी GSB सरस्वती न्हंयच्या भांगराळे भूखंडांत वसणूक आशिल्ले सारस्वत 2500 वर्सां फाटीक सरस्वती न्हंय सुकून लुप्त जाताना परशुरामान तांकां मांडवी आनी जुवारी न्हंयच्या देवभूमी गोमांतकांत पुनर्स्थापन केलें शिक्षण वेद अध्ययन कला आनी व्यापारांत निपूण हांकां
गोंयक आणगेतिले पुर्तुगीजांनी धर्मांतर केले वेळारी दक्षिणापताचे शांभवी आणि नेत्रावती न्हंयच्या संगमाचे राष्ट्रे कुळ्याळाक हांगा त्यांनी आयलेच. ही कुटुंबा कोंकणस्थ आम्ही GSB नावाधिक जाले. पुडतर महामाया पर्तगाळी मठ शाखा वीरवेंकटेश देवळ गणपती शाळा कॅनरा शाळा श्रीनिवास पाठशाळा नलंदा शाळा बँक उद्यम व्यापारी संस्थे तशीची कदरींतू GSB सेवा संघ सुजी सेवी नायक सभागृह हे उभो रबईले आम्ही GSB.